उषा तुम्ही आता ह्या 5 दिसा जे पळय तेंचें आंदोलन चल्लेलें आहा मिराबागकारांचें बंदराच्या अगेन्स्ट तो तुम्ही 5 दिसा हांगासर सपोर्ट करूंक येयला तो तुमकां कितें म्हणशें दिसता? म्हाका खूब गजाली तुमकां सांगपाची आसा. 3 मतदारसंघाक ह्या बंदराचो इफेक्ट जातलो आनी 3 मतदारसंघाचे लोक हांगासर आसात. त्या मतदारसंघांचें नांव आसा एक सांगे आनी कुडचडे आनी सावर्डे मतदारसंघ. हो बंधारो नाका म्हणून आयज 16 दीस हे लोक प्रोटेस्ट करतात. सो एकूय मनीस ना की एकूय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA हांगा येवन हेंकां सपोर्ट जावं कितें आपली प्रतिक्रिया आसा ती मांडपाक आजून रेडी ना. सो हांव म्हणटा कितें तुमकां फक्त इलेक्शन पुरतीच ह्या लोकांचो यूज करपाचो आसा आनी आफ्टर इलेक्शन तुमी ह्या लोकांक अशे दुर्दैवी तुमची रस्त्यार बसोवपाक. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव एक सांगपाक सोदतां की हांगचोच एक पंच आसा जो ह्या लोकांनी निवडून दिल्लो पंच. तो पंच आतां हेतून आपूण असं म्हणटा जाल्यार असं म्हणल्यार हो पंच आमकां खंयच दिश्टी पडना. आनी एक फॉर एक्झाम्पल तुमकां हांव एक म्हण सांगता. गांवांत जरी कोण मेलो जाल्यार आमी आपल्या सायडीचे शेजारी जे असतात पळय ते TV बंद करून घरान थंड असतात. पूण ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे ह्या वाडांतले लोक आतां निवडून दिल्ले पंचाक पंच तो हेंकां हांगा रस्त्यार बसल्यात आपल्या हक्काक झगडपाक लागून, आपल्या गांवाक वाचोवपाक लागून, आपल्या उदकाक वाचोवपाक लागून हे गांवाचे लोकांक माडून म्हणजे फाटल्या सायडीन वचून आपलो बर्थडे सेलिब्रेट करता. अरे किती रे तू आनी कोणा बरोबर असं म्हणून दाखोवंक सोदता? आपा लिपाचो खेळ खेळटा ह्या लोकां बरोबर ना? तू आपा लिपाचो खेळ खेळटा? हे लोक पिशे रे. अरे ह्या लोकांनी तुका इतली वर्सां निवडून दिलो मरे, पंच सरपंच केलो मरे, आनी तुवें खरोच जर तू एक मनीसपण ह्या नात्यान तुवें खरें म्हणल्यार लोकांनी सुद्धा हांव म्हणटा लोकांनी तुज्या मनशांनी कोणे समर्थकांनी सुद्धा तुका जर हे बर्थडे सेलिब्रेट कर म्हणून एक समज कितें केल्लें रेडी केल्लो तुवें सांगपाचें आसता ना. तू खरो मनीस आसलो तुवें सांगपाचें ना माझे लोक रस्त्यार बसल्यात आनी हांव हो बर्थडे सेलिब्रेट करून घेवं. हे मनीसपण आसता. तर उषा तुम्ही म्हणटा की ते हत्याच्या भाशेन ते दांत असता पळय, एक दाखोवपाचे दांत एक असता आनी हावपाचे दांत वेगळे असता, ते भाशेन ऑफकोर्स तुवें दाखोवन दिले. तो म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना. जेन्ना मिडियान व्हेरी गुड दॅट मिडिया, आय सॅल्यूट दॅट मिडिया, त्या मिडियान तेका क्वेश्चन केले ताजे कडेन आन्सर ना. तो म्हणटा पयलींचे उलयनाका, सुरवाते साकून नाका. अरे 1 2 3 4 5 म्हणनासतना तूं 89 90 100 म्हणटलो. तशें जावचें ना तें. तू लिपोवपाक करता जे तुवें संकट हाडून दवरला पळय हांगा तेजेर माती घालून आतां तू तो मी नवेच एक नाटक आसा तो मी नवेच अशें तो नाटक करता तयार. पूण लोकांक कळून चुकला. लोकांक प्रत्येक मनशाक खबर आसा ह्यो मास्टर माइंड कोण आहा पळय तो लोकांक खबर आसा. लोक पिशे ना. तू जर खरोच लोकां बरोबर आसलो न्हू तुवें सांगपाचें आसता, तुवें येवन बसपाचें आसता. तू बसला. तू म्हणटा आपणें दिला परमिशन मागीर म्हणटा आमी बंद केला. हे कितें? आनी ती कटपुतली उबी केल्या पळय तुवें, कटपुतलीक सूत ओडटा तशी ती नासता, सूत ओडटा तशी ती नासता. म्हळ्यार तुमी पंचायतीन वाचना आसतना सायन मारतले, कितेंय घालतले फाल्यां ह्या लोकांचेर. बरी गजाल मरे. अरे हे जाणटेले हे सगळे गांव उठले म्हणून आयज लोकांक कळ्ळें म्हणून हो प्रोजेक्ट हांगा थोड्यार थांबलेलो आसा. ना जाल्यार तुमी लोकांक अशेंच फोणांक घालता आसले कांय सांगना असले कापसतात वालोर. आय सॅल्यूट ह्या लोकांक की हे मुखार सरले आनी ह्या लोकांनी हो बंद केला. तेणे बंद करूं ना. तो कितेंय उलो तेजे कडेन उतरां ना उलोवपाक. खरें म्हणल्यार हांव ब्लेम करता टोटली त्या पंचाक पयलीं की ह्या लोकांक